Jesu amco Pan, ani amie, Jesu osnogi, ami sogie, Neva utorai kodavena, amie, Jesu osnogie, Dashanava pratikavena, amie, Jesu osnogie, Dewan sopan, Dumon sopan, Dewan sopan, Dumon shibon, Jesu amsopan, ani amie, Jesu osnogi, ami sogie. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांची नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सगळे असो. मोगाल बाबा भयणीनो, सांजे वाजाचे परवे समयार आयच्या 4थ्या नोवेनाचो विसय जावन आसा. पातकांक दुखीक आनी वेगवेगळ्या पिडेंक कश्टवलेल्या सवे हुस्को दाखोवंक बागीवन तुजे वाज आमकां नमुनो. आपणा सरशीं येतल्या पिडेस्तांक आनी समाजांत पातकी म्हूण लेखतल्यांक जेजून देवाची आपुरबायेची भुरगीं म्हूण लेखली आनी तांकां पेकोवणी आनी पातकाचें बोगसणें दिलें. आपल्या वावरांत त्रास दिताल्या त्या दुसऱ्या धर्माच्या वडिलांक सांजे वाजान केन्नाच वायट मागोंक ना, पूण बोलतेंच जाल्यार तांचे पिडे वेळार तांच्या आदाराक तो पावलो. ह्या मिसा बेटेन वांटो घेतना सांजे वाजाचे मजतीन पिडेस्त भावा भयणाक देवाची पेकोवणी आनी आपल्या असोकतायेक लागून पातकांक बुडलोल्यांक जिवीत नवसरूंक बापाची मजत तांकां मागुया. आयचो दीस दियोसिजेचो सोमेस्त विधवां, अनाथांक, जाणट्यांक, सोमेस्त वावराड्यांक, गरिबांक आनी गोजेवंतांक आनी गोंयचे संस्कृतीकारांक गोचे पासत वावर चल्या पासत भेटयला तेन्ना ह्या कात्याच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच शिओली आनी म्हापसा ह्या वारादान पासत आयज मागुया. मोगळ बाबा भयणीनो, ही आमची भयणीन आमच्या मुखार दवरलेली ही कल्पना देवा मुखार दवरून ह्या मिसाची सुरवातेकूच आमी सगळीं पातकी म्हणून ओळखून घेवया. देवा आड आनी मनशा आड केल्ल्या पातकांचो उगडास करुया. देवाचें बोगसणें मागुया. ज्या आमच्या बाबा भयणांक आमी उतरांनी आनी कोरोनांनी दुखयल्यान तांच्या जिवितांत आमी घडये दूख हाडलां, तांचे लागीं ओगेपणान खालतिकायेन बोगसणें मागुया. आनी सगळीं देवाची काकलुती कुलो मारून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर्व पोतविधार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे उच्चारून सांगता. मनान चिंतून थोनान उच्चारून वायट आदारून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपोतविधार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Sumia kalut kor, sumia kalut kor, kalut kor. Krista kalut kor.
या मिसाचे इंतेसवंत आम्ही अमेलिया डिसोजा इच्छा आनी तिच्या भुरग्यांचे भलायके खातीर मागतल्यो. आमकां दर एकल्याक आमची खासगी इंतेसांव आसात, आमच्यो खासगी गरजो आसात. ओगेपणान बागेवंत जुजे वाजाचे मोजतीन बापा मुखार दवरुया. प्रार्थुया. देवा, तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या संत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुणियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सुबेक आजयेच्या शिमापर्यान परजोळ आयली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगटलोली आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोली. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोजतीन आमचो भावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवत चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. भाग्योन जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानू, कोण संवसाराची जोयत व्हरता जायत, जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी ओत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक ओत्मो म्हणल्यार सोत. हाका 3 गवायांची साक्षी आसा, ओत्मो, उदक आनी रोगत. आनी ह्या तेगांयची गवायकी एकूच. मनशाची गवायकी आमी मानून घेता, पूण देवाची गवायकी ओदीक विस्वास फावो आसलोली. आनी ही गवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. जो कोण देवाच्या पुताचेर बावार्थ दवरता ताचे सवें ही देवाची गवायकी आसा. जो कोण देवाचेर बावार्थ तेविना तो ताका फोटकिरो करून सोदता, कित्याक जी गवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना. ही आसा ती गवायकी. देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताचे पुता सवें आसा. जे मनशा सवें पूत आसा ते मनशा जिवीत मेळ्ळां. जे मनशा सवें पूत ना ते मनशा सवें जिवीतूय ना. तुमचे सवें सासणीक जिवीत आसा, कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला. हें तुमी जाणो जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसल्या. सगळीं बरोबर म्हणया. सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुजे दारवंटे आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सोदव केल्यात. जबाब. सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसल्या. तुजे शिमा भितर ताणें तुका दिल्ल्या सवस्काय आनी पुश्ट गों दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुटसुडीत ताचो सोद परगट जाता. जबाब. सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोलीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना.
आपले नेम कायदे तांकां उटके करूंक ना. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू स्वर्गराज्याचें शुभ वर्तमान परगटतालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्सांचो पिडारोग बरो करतालो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोडान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें धोरणीर ओमतो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हळें, होय, म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. तेच घडयेर ताचें कोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा केली, कोणाकूच सांगिनाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगल्यांक गोवायकेची खुणां दिवंक मोइजेसान फॉर्मायलां तें दान भेटय. पूण ताची खबर ओदीकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावंक जोम्यांनी लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एकसुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबा भयणीनो, मनशांक तरेतरेची दूख आसा, तरेतरेन मनीस सोंसता, मनशांक आटेविटे आसात. दर एकल्या मनशाक कसले तरेचें दूख आसा, आटेविटे आसात, ते दुसऱ्याच्यान ठाऊक घेवन जायना, दुसऱ्याच्यान आटापूंक जायना. जो कोण सोंसता, जे कोणाक प्रश्न पडल्यात, जे कोणाक आटेविटी आसात, तांच्यानूच ताचे विशीं उलोवं येता, ताचे विशीं वर्णन करूं येता. मोगाच्या बाबन भयणीनो, आमच्यांनी जी दूख, जे आटेविटी मनशांक आसात, ते 3 वाटांनी एके भाशेन वर्णन करूं येता. पयले सुवातेर there's mental suffering, मोनांचे आटेविटी आसात, मोनाची दूख सोंसतली मनशां आसात. जी मनशां ह्या संवसारांत दूख सोंसतात, कित्याक तांकां घोडी तांचो कोणूच ना. दुसऱ्यांनी घोडी तांकां एकसुरी सांडल्यांत. एकसुरी आसून दुसऱ्यांनी सांडल्यान देखून ती सोंसतात, मोनाची पिडा सोंसतात. तांची भुरगीं आसून पासून घोडये भुरगीं तांचो हुस्को घेनात, तांकां फोन करिनात, तांची खबर घेनात, तांकां पावनात. घोडये तांकां शेजारी आसात, ह्या शेजाऱ्यांक घोडये ती आसात वो ना हांचे पडलो रे ना. दे आर नॉन एक्झिस्टंट perhaps to the neighbors. मोगाचे भाव भयणीनो, घरांत पासून जायतीं जाणां मोनांची पिडा सोंसतात, दूख सोंसतात. आमच्या घरांनी पासून घोडये जायतीं जाणां हे भाशेन दूख सोंसतात.
आनी जायते पावट मोगाचे भाव भयणीनो असल्या मोरांची दूख जी सोंसतात तांची दूख ओळखूंक आमकां खूब गोड लागता वो आमी ती सोंसतात ती पळयतात पूण आमचे दोळे आमी धांपतात जायत्यो असल्यो मोगाचे भाव भयणीनो खबरो घोडी आमी आयकता ही असली एक सुरी रावतली भावां भयणां आपली दूख वांटात तें घोडी आमी जायते पावट आयकलां असल्या मनशा सगळे मोगाचे भाव भयणीनो आमी हुस्को धरूंक आनी आमी तांकां पावूंक आयचो विशय आमकां आपयता दुसरे सुवातेर कुडीची दूख सोंसतली कुडीचे आटे विटे सोंसतली जायतीं आमची भावां भयणां आमचे मदीं आसात जायते तरेची पिडा घोडी तांकां लागलेली आसा आनी आतांच्या काळांत मोगाचे भाव भयणीनो जायते तरेची पिडा मनशांक लागता ती आमी अणभवता आनी एक पिडा एक भाशेन एक तरेचें दूख हाडटा आनी जायत्यांक मोगाचे भाव भयणीनो असली दूख सोसूंक आकवड जाता फिजिकल पेन फिजिकल सफरिंग्स मोगाचे भाव भयणीनो जायत्या आमच्या भावां भयण्यांक लागलेली आसात कॅन्सराची पिडा जावन कितली आमची भावां भयणां सोंसतात कसले कसले तरेची पिडा आमचे मदीं आमच्या भावां भयणांक लागलेली आसा मोगाचे भाव भयणीनो जायत्यांक वखदां लागोनात जायतीं जाणां कुडीची पिडा सोसून जायते पावट आपलेच भितर घोडी गुणगुणटात कित्याक पिडा तांची उणें करतले वखद ना पिडेक दोतोर ना असल्या मनशांक जायते पावट मोगाचे भाव भयणांनो अदीक दूख जाता कित्याक तांचीच घरची वो तांचे बरोबरची तांकां ओळखतली घोडी तांकां समजून घेनात तांची दूख वळखनात असले आमच्या भावां भयणां सगळे आमी हुस्को दाखोवंक आयचो विशय आमकां उलो करता जायते आमच्या भावां भयणांक मोगाचे भाव भयणीनो आत्मीक पिडा जालेली आसा दे सफर स्पिरिच्युअली जायतीं जाणां पातकांत जियेतात घोडे पातकांतली भायर सरूंक सोदतात घोडे पातकांतली भायर सरूंक जायना घोडे दुसऱ्याचो सांगात ताका मेळना बरें उतर मेळना बरी वाट दाखयतलो कोणूच ना पातकांत जियेतल्या सवे आमी हुस्को दाखोवंक आयचो विशय आमकां आपयता मोगाच्या भावां भयणीनो बागेवन सुसे वास सगळे तरेची जसवार तरेची पिडा सोंसतल्या आमच्या भावां भयणां सवे हुस्को दाखोवन तांकां तो पावता हे ताच्या जिविताच्या देखींतल्यान आमकां मोगाचे भाव भयणीनो नियाळूंक मेळटा आयच्या दिसाची वाचपा उदीक करून आयचे शुभ वर्तमान मोगाचे भाव भयणीनो जेजूचो हुस्को पिडे वता सवे कितलो आसलो ते आमकां दाखोळ करता एक खड जालोलो मनीस की भाशेन गंभीर कळ ताका जालेली आनी ह्या कळाक लागून तो आपली फॅमिलीक सांडलेलो जालोलो तो समुदायाक सांडलेलो जालोलो तो मोगाचे भाव भयणीनो समाजाक सांडलेलो जालोलो कित्याक लोक ताका पयस करतालो घोडे ताचे कुडीचे मांस ह्या खडान लेप्रेसी जाल्लेन हे मांस खालेले मनशां उजेर तो वचूंक सोदिनासलेलो पूण जेन्ना ताका गमता जेजू थंयसरल्यान पासार जाता म्हूण तो कितें करता भोळ घेवन जेजूची येता दोनीर पडटा बेस्तो पडना ओमतो पडटा म्हूण आमकां शुभ वर्तमान सांगता ओमतो पडटा तो जेजू मुखार सारकोच जेजू मुखार आपूण ओमतो पडून
आपले आख्खें जिवीत जेजूच्या मुखार दवरता. मोगाच्या भवन भयणीनो, जेजू ताचेर नदर मारून ताची काकलूत करतात, कित्याक तो जेजूक प्रश्न करून विचारता, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. मोगाच्या भवन भयणीनो, ह्या मनशांनी दुसऱ्या लागीं उलोवंक जायनासलेली. असलीच काल्तिकाय घेवन हो मनीस भावार्थान जेजू मुखार होमतो पडून जेजू लागीं मागता. ह्या प्रश्नांतल्यान जेजू लागीं मागता, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. आनी जेजू ताका म्हणटा, वय म्हाका जाय, तूं बरो जा. ताका हात लायता. जेजू आपलो हात ताका लायता. He stretches out his hand to touch this leper. आणि तो कडकार मोगाच्या भाव भयणीनो बरो जाता. जेजू ताका हात लायता, तो कडकार बरो जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून एकाच उतरान ताका हात लायनासतना ताका बरो करूं येतालो. पूण जेजू ताका हात लायता दाखोवंक की मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशांच्या हाताची गरज आसा. A human being needs a human touch. A human being needs a human touch. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव कसो जेजू त्या कडकाराक बरो करता खरो, पूण जेजू ताका हात लावून ताका दाखोळ करता की तो भाशेन मनशाचो दर्जो ताका आसा. Jesus gives him the dignity. Jesus shows to him that he is a child of God. देवान ताका दिलेली डिग्निटी आसा, व्हडपण आसा तातूंत. जेजू ताका तें दाखोळ करता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजू आज आपल्या सारकी आमी आमच्या मदीं दुख सोंसतल्या, पिडेन आसलेल्या, पातकांक सांपडलेल्या आमच्या भावां भयण सवे वचून तांकां तांची पिडा सोंसतात तेन्ना तांकां आमी हात लावूंक, बरें उतर तांकां दिवन तांची दूख, तांची पिडा उणी करूंक आमकां एक देख दवरता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजू जाणा. जेजू असलेच परिस्थितींत की भाशेन सांपडलेलो. जेन्ना जेजूक खुर्साचें मरण मरपाचो वेळ पावलोलो म्हूण जेजू जाणा आसलेलो, तेन्ना जेजूचेर आकांत आयलो, ताचेर भिरांत आयली. के भाशेन मोगाच्या भाव भयणीनो, इतली भिरांत ताचेर आयली की ताका ताच्या शिसांच्या सांगाताची गरज जाली. आपल्या शिसांक घेवन तो गेत्सेमानी मोऱ्यांत वचून गेलो. थोड्या आपल्या शिसांक पयस दवरून आपल्या खातीर मागूंक ताणें थंय मागले. तेका घेवन तो फुडें गेलो. थंयसर आपलें दूख, आपल्याचेर आयलेली भिरांत बापाक उक्ती करूंक, बापा लागीं उलोवंक तो मोगाच्या भाव भयणीनो गेत्सेमानी मोळ्यांत सोरपोट पडलो. आनी सोरपोट पडून मोगाच्या भाव भयणीनो ताणें मागणी केली. इतली भिरांत ताचेर आयलेली, इतलो आकांत ताचेर आयलेलो. कित्याक जेजू आपणेन सगळ्या मनशा कुडा खातीर जे कश्ट सोंसचे आसले, जे मरण तो मरचो आसलेलो, तें तो नियाळटा तेन्ना ताचेर सगळोच आकांत येता, भिरांत येता. हाकाच लागून मोगाच्या भाव भयणीनो ताचें आंग तरतरता. ताच्या आंगांतल्यान रोगताचो घाम भायर सरता. इतलो तो भियेल्लो. मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या वेळार ताका बापाचो आदार जाय आसलो. त्या वेळार ताका आपल्या शिसांचो सांगात जाय आसलो. बापा लागीं मागणी करता. बापाक तो म्हणटा, बापा म्हज्या बाबा तुज्या लागीं सगळें जाता. बाबा तुज्या लागीं सगळें जाता जाल्यार म्हजे वेलें पात्र पयस कर.
कसलें पात्र, हे कश्टाचें पात्र, ह्या कुर्साचें मरणाचें पात्र, जे सगळ्या मनशा कुळा खातीर तसो आसलो, देंदुकीचें आटेबिड्याचें पात्र पयस करूंक बापा लागीं मागता. एकूच पावट न्हय, 3 पावटी मागता. पयले पावट मागता तेन्ना बापाचो आवाज ताका आयकूंक येना, पूण तो जाणां आपलो बाप ओगेपणांतल्यानूय उलयता. He knows that God, his Father, speaks in silence as well. शिसा सोची वेता ताचो सांगात घेवंक वेता. शीस दिल्लेले मेळटात ताका. एक सुरो सुचता, परतून बाबा जोरची वेता, तेच मागणें करता. पूण मोगाचे भाव भयणीनो, हे तिनूय पावट मागणी करतात तेन्ना शेवटाक कशें म्हणटा, बापा म्हजी कशी न्हय, तुजी कशी जावन दी. बापा म्हजी कशी न्हय, तुजी कशी जावन दी. ओगेपणान उलयल्ल्या बापाचो संदेश आयकून तो म्हणटा, म्हजी कशी न्हय, बापा तुजी कशी जावन दी. मोगाच्या बाबांनी भयणीनो, आमचो जेजू हे भाशेन कश्टवलो. तो सगळ्या मनशांचे कश्ट वळखता. तो जाणा मनीस सोंसतात तेन्ना दुसऱ्यांच्या सांगाताची गरज आसा, दुसऱ्यांच्या उस्क्याची गरज आसा, मोगाची गरज आसा, दुसऱ्यांच्या मनशाळायेच्या के भाशेन टच, ह्युमन टच आसा ताची गरज आसा. कित्याक एकलोच मनीस सोंसतात तेन्ना कसलेय तरेचे आटेबिटे दूख सोंसतात तेन्ना ते सोंसूंक मोगाचे भाव भयणीनो मनशाक अदीक आगवड जाता, अदीक आगवड जाता. आनी जायते पावट मोगाचे भाव भयणीनो, जेन्ना दुसरी मनशां तांची किकोन करतात, आड उलयतात, तेन्ना तांचे कश्ट ती अदीक वाडयतात. कश्टतल्यांचे, दुखीत आसलेल्यांच्या, पिडीत आसलेल्यांचे जायते पावट मोगाचे भाव भयणीनो, आमचे वागणुके वरवीं, आमच्या उतरां वरवीं आमी जायते पावट तांचे कश्ट, तांचे दूख वाडयता. ती एक सरी सोंसतात आनी आमी तांकां करतात त्या खेळण्या वरवीं, आमी उलयतात त्या उतरां वरवीं, आमचे वागणुके वरवीं, आमचे इंडिफरन्साचे सोर्शी आमी दाखयता. ताका लागून जायते पावट मोगाचे भाव भयणीनो, सोंसतल्यांक आमी अदीक दुखी करता, तांच्या जिवितांत आमी अदीक आटेबिटे हाडटा. पूण मोगाचे भाव भयणीनो, क्रिस्तांवांक आमकां असलें जिवीत सोबना. आमकां क्रिस्तांवांक जेजूच्या पाटलावदारांक असलें जिवीत सोबना. जेजू मोगाचे भाव भयणीनो आमकां सोबार भासांनी कोण भाशेन आमी ताचे सारकी जियोंक जाय ते शिकयता. आमचो भाग्योन जुजे वाज जेजूच्या जिविताची देख घेवन सोंसतल्या सोरचे वचून तांकां पावता, तांकां हात लावून मोगाचे भाव भयणीनो ओ ह्युमन टच, एक आपूण ताचे बरोबर आसा हे आस्वासन तांकां दिता. अदीक करून आमी जाणा पिडीचो रोग आसलेलो तेन्ना, एपिडेमीक जालेली तेन्ना कोण भाशेन घरच्यांनी पासून सोडलेल्या आपूण ताचे सोरचे वचून कोण भाशेन ताचो हुस्को धरून तांकां कितले तरेची सेवा तो दिता ते मोगाचे भाव भयणीनो ताचे विशीं बरयलेल्या बरोवपांतल्यान आमकां नियाळूंक मेळटा. तांकां तो पेस पासून रांदून वांडटा, तांचे घाय पुसता, तांकां न्हेसयता, तांकां ओकोद दिता, तांचे बरोबर रावता. मोगाचे भाव भयणीनो, हे भाशेन जेन्ना एक मनीस दुसऱ्या सोबे हुस्को दाखयता तेन्ना पिडीत आसलेल्या, दुखीत आसलेल्या मनशांक हे दूख सोसूंक, पिडा सोसूंक एक भोड मेळटा. आनी मोगाचे भाव जायते पावट तांची पिडा पासून बरी जावंक पावता. कित्याक तांकां एक आस्वासन मेळटा, कोण म्हजे सांगाता आसा, म्हजे दुखींत म्हजे सांगाता आसा, म्हजे पिडेंत म्हजे सांगाता कोण आसा. आय एम नॉट लेफ्ट अलोन, आय हॅव नॉट बीन अबॅन्डन्ड. सो कोण म्हजे सांगाता आसा. असली जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो जिवंक आयच्या दिसा आयचो विशय आमकां आपयता. मोगाच्या बाबान भयणीनो,
आमचो धर्म संबंधांचो धर्म आनी संबंधान जिवन मोगाचे भाव भयणीनो आमच्या देवा बापा देवा पुतान देवा पवित्र आत्म्या सारखे आमचे जिवीत जिवंक एकवटाचे जिवीत जिवंक देव आमकां आपयता. दुखींत कोंतींत सुखांत दुखांत आमी एकामेकाक सांगात दिवंक आमचो जेजू मोगाचे भाव भयणीनो आमकां देख दवरता. आमचो भाग्योन जोसेफ आज आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान आमकां एक मार्ग दाखयता. पिडेंत आसलेल्यांक एक सुरी सांडची न्हय, दुखींत आटेबेट्यांनी सोंसतेल्यांक मोगाचे भाव भयणीनो एक सुरी सोडची न्हय. पातकान जेतेल्या सवेय पातकाक भाशेन पाठ करूंक सोदतल्या सवे पातकाचेर जोत व्हरूंक सोदतल्यांक सवेय मोगाचे भाव भयणीनो हुस्को दाखोवया. असल्या मनशांक आमची गरज आसा. आज आमी विधवांक चौगडास करता, पोरकी मनशांचो उगडास करता, अनाथांचो उगडास करता, दुसऱ्यांनी सांडलोल्यांचो उगडास करता. मोगाचे भाव भयणीनो ही मनशां खरीत आमची एके भाशेन निगाक रावतात, आमच्या बऱ्या उतराक रावतात, आमच्या आदाराक रावतात, सांगाताक रावतात. सगळ्याहून पयलें म्हणल्यार आमच्या बऱ्या उतराक ती रावतात. मोगाच्या बापांनी भयणीनो तांचे सवेन दोयाळ जावया. असोक ती आदल्या कोरांत देव असल्या आमच्या बाबा भयणां सवे आमी हुस्को दाखोवंक हुस्कोच न्हय तांचो मोग करूंकूय एक आज्ञान दवरता. आनी जेजू असल्या सवे मोगाचे भाव भयणीनो आपूण खुद तांचे सोडचे वचून तांच्या घोरसांक पावता ते आमी शुभ वर्तमानीन आयकता. मोगाचे भाव भयणीनो जेजू दाखयता ती वाट दवरुया. खरी क्रिस्तांवां कशीं जियोवया. कश्टांत आसलेल्या दुखांत आसलेल्या भावां भयणां सवे मोगाड जावन दोयाड जावन जेजूची खरी पाटलावतारां म्हूण आमच्या जिवितांतल्यान आमी दाखोवया. ही कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमकां मागुया. उबी रावून आमची मागणी दुनिया देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संस्काराच्या वर्त्या समारंभने उद्देशी वावतोली जेजूची कृपा पिडेंत कोश्टवतल्यांचेर आनी पातक्यांचेर ओतोवंक तांकां बापाचें बोड मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूळ. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी भ्रश्टाचार आनी हेर समाजीक वायटांचेर निशेध मारूंक आनी पिडेस्तांक इलाज मेळोवन घेवंक सोलवत्यो फावो करूंक बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूळ. आमच्या कुडीच्या तशेंच ओतम्याच्या भलायकेची काळजी घेवंक बरें जेवंक विशो घेवंक तशेंच बरें कुमसार करून ओतमो नितळ करूंक आमकां बापाची जाणवाय मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूळ. आयज आमी खेरीत भाशेन मागता देवसेच्या सोमेस विद्वान अनाथां जाणट्यां सोमेस बावराड्यां गोरिबां आनी गरजेवंतां आनी गोंयचे संस्कृतीकारोन करच्या वावरा खातीर ह्या वावराक लागू जातल्या केंद्रांनी वावुरतल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर सुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूळ. आयच्या दिसाक सिओली आनी म्हापसा हे वाराडांतल्या यादनीक तशेंच मोटवाशी आनी फिरगोज भावा भयणां
बरोबर आपली रोमारिया घेवन हे नोवेनांत भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वाराड्यांच्या वावराचेर बापाचो सुभाम आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बापा मुखारा, आमी तुजे मुखार दवरल्यांत ती मागणी आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. तुज देण्यान फावो जालो. मोच्या भवानी भयणेनो, हे मोचें आनी तुमचें बलिदान सर्वपोत विधार देवा बापाक मानता दसलें जाल्यार प्रो म्हूण मागात. भू मोगाळ बापा, सांजुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतांच्या आस्कऱ्याच्या मानांक तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर खणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गेचें जेवणखाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटवून आनी हें जेवणखाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमकां तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पृथ्वीदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र पवित्र पवित्र
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सुम्या जेजू आमी होंडो खाताव आनी एका शिंतलें पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, सिम्या आदारी विस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीचीय काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर, बागयोन जेवाज, बागयोन फ्रांसीस शावेर, बागयोन रिता हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाई, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेधार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमेन. आमचे जिवीत बापाच्या हातान घालून जेजून आमकां शिकयल्ले मागणें बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिर आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिताव तशें आमचें पातकां बगोस आनी आमकां थळणींत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतलीं सुटोई आनी सोर्व आकंतांतलीं वाटाय कित्याक रासफोटकी पोटवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ तुजो जेत आनीक राजवत चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडयेच्या जेवणाक आपयल्यान थंय सुभागी सुमयान तुवें म्हजे जोर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली कातोलीक धर्मान बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचे While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we will like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजान शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया जेजू म्हाका तुजी गरज जेजू म्हाका तुजी गरज
प्रार्थूया. सुर्गींच्या बापा, संत जोसेफासाक मान दिवन ह्या आईच्या दिसा संतोषान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. एपुरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावां भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमानपर गोठूंक धीरान आमी फुडें वचचें कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. मातशें बसुया. ही मिसाची भेटयल्ल्या खातीर आनी देवाच्या उतराची ऑर्ताबरीत मोडणी केल्ल्या खातीर आमी फादर दोनाथ रॉड्रिक्स हाका रायतूरचे सेमिनारीच्या रेतोराक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो पोट आशिर्वाद ताजेर, ताजे भलायकेचेर आनी ताज्या मुण्यारपणांचेर मागता. ताजे बरोबर आसात दोग जाण आमचे पाद्री भाव. ताज्या दाव्याक फादर झेवियर ब्रागांझा, देस्तेरी गोरजेचो पादविगार आनी आमच्या वारादाचो विगार वार. आनीक ताज्या उजव्याक आसा आमचो फादर आल्बीन. हांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. थोड्योशो कळोवण्यो. जानेराचे 7 ते 15 मेरेन म्हणजे नोवेनांचे 9 दीस आमची मिसां एपोरी. 6, 7:30, 9:15 रोमारीचे मीस, सांजे 4 रोमारीचे मीस. ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेंतल्यान. सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. आयतारा दीस आयतार जाल्ल्यान मिसाच्या वेळा मदें थोडोसो बदल केल्लो आसा. ताजी तुमी नोंद करून घेवची म्हूण आमची विनंती. पयले मीस 5 मागीर 6:15 7:30 वरांचेर मीस, 9:15 रोमारीचे मीस. ह्या मिसांत आमी केरीत भाशेन जाणट्यां आनी पिडेस्तां खातीर मागतल्यो. हें आयताराचें 9:15 मीस. त्या मिसार आमी पिडेस्तांक तेल लायतल्यो आनी तें सोंपतोच पेज. आयताराचे 9:15 मीस सोंपतोच पेज उगडास करून जुझेवाज हें जेवण जेवलो पिराची ताच्या मनान. होच आमकांय उगडास करूंक. त्या दिसाक 11 वरांचेर तामील भाशेंतल्यान मीस, दनपरान 2:15 हिंदी भाशेंतल्यान मीस, सांजे 4 रोमारीचे मीस आनी मागीर उपरांत 6 इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. दोबाजीक परबे दिसा 16 तारखेर मिसां एपोरी सकाळीं 5, 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. आमचो आर्सबीस पात्रियार्क साहेब ही मिसाची भेटयतलो आनी आमचो आदारी बीस प्रवचन करतलो. त्या उपरांत 12 वरांचेर ऑरातोरींत म्हणजे जुझेवाजाच्या कुडांत मीस. सांजे 4 हांगा पेंडोलांत मीस. ही सगळीं कोंकणी भाशेंतल्यान आनी निमाणें 5:30 वरांचेर मीस इंग्लीश भाशेंतल्यान. तुमकां हांगासर कुमसार जावपाक पाद्री आसात. हे संदेचो तुमी फायदो घेवचो म्हूण आमी मागता. मिसां दिवंक, उपकार मागणी विनंती बरोवंक, तुमची देणगी डोनेशन्स दिवंक आमच्या स्टॉलांत आमच्यो माद्री भयणी आसात. तुय स्टॉलांत जुझेवाजाचो वर्सावळीचो कॅलेंडर, मागण्यांचो झेलो आनी हेर धर्मीक वस्तू विक्रेक मेळटात. आमची फर्स्ट एड सेल, पिवपाचें उदक, टॉयलेट्स, फेरी आनी जुझेवाजाचें कॅन्टीन तुमचे सेवेक आसा. नोवेनांच्या ते परबे मेरेन भाग्योन जुझेवाजाची सांतवार, सांकवाळे,
सोमेस्तांक उक्ती आसतली सकाळच्या 7:30 ते 1, सांजे 3 ते 7 मेरेन. नोवेनांच्या दिसांनी वाचपां करूंक सोदतात जाल्यार सिस्टरीक सांकिस्तीन मेवचें. तुमच्यो वस्तू तुमी सांबाळच्यो, पूण सांडलेल्यो कोणाच्यो वस्तू मेवल्यो जाल्यार आमकां गमोवचें. आज 2 भांगराच्यो वस्तू मेवल्यात. कोणाच्यो त्यो तुमी येवन दाखोवच्यो आनी मागीर व्हरच्यो. आमची व्हॉलंटियर्स आसात तुमचे सेवेक हांगासर पेंडोलांत आनी पार्किंग लॉटांत. मातशें तांचें आयकुचें आनी तांकां सहकार दिवचो. जितलें तुमी तांकां सहकार दितात तितलें तुमचें आनी तांचें जिवीत सोंपें जातलें. हो वावर सोंपोनय. ह्या वावराक जायते कश्ट पडटात, पूण उमेदीन तीं कोत्तात तुमचे आनी आमचे पासत, सोमेस्तांच्या भाग्योनपणा पासत. म्हणटच ह्या वावराक तुमी सांगात आनी बरो तेंको दिवचो म्हूण आमचें मागणें. हांगासर हें पेंडॉल घालूंक फुलांचो आनी दुसरो तरेकवार भासांचो खर्च जाता आनी जातलो फेस्त मेरेन ताका तुमी फुलनां पाकळी दिवन आदार दिवचो म्हूण आमची विनंती. अंदूच्या वर्साक जुजेवाजाच्या बापायचें गोर आनी केरीत भाशेन ताजो कूड आमी ओरातोर म्हणटा पळय ती सगळी रिपेर करूंक जाय, तिची दुरुस्ती करूंक जाय. आनी हे बाबतींत जायतो खर्च आसा. तुमी उदारपणान दितेली आनी तुमच्या उदारपणा वरवीं हो सगळो वावर बरे भाशेन फुडें वेतलो म्हूण आमी आस बाळगितांव आनी आदी फुडें तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटाव आनी देवाचो पोट सर्गीचो आशिर्वाद तुमचेर मागतांव. कोणाच्यो चावयो मेळ्ळ्यात तुमच्यो जाल्यार त्यो येवन व्हरच्यो. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूच्याच नांवान तुमकां धाडटा. बागिवोन जुजेवाजाचें नोवेना मागणें म्हजे बरोबर म्हणचें. मोगाल बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयालपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशांच्या काळजांनी वंपलें. ताच्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवका बागिवोन जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या काल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागियोनपणाचो मोकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मांडून घेतलो देखून आमी संतोस्तांव. आनी ताजेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागतांव. ओगीच रावन तुका जाय तें माग. हे मागणी आमी करतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुजेवाजा आमच्या भावा. Child